सांताक्रूज चर्चीन आणि फोर पिलर्स वालंकनी चॅपेलांत अवर लेडी ऑफ वालंकनी सायबिणीचे फेस्त मनयले। 25 वर्सां सावन हो दीस भावीक व्हडा उमेदीन मनयतात। सायबीण मायचे बेसाव घेवपाक लोकांची उमेद दिसून आयली। पळयात कांय उर्बेभरीत खीण। आयज आमकां सगल्यांक खुशालकायेचो दीस। आनी कित्याक खुशालकायेचो दीस? जल्माचो दीस आमकां सगल्यांक खुशालकायेचो। पूण आयज एक्केरीत कारण आसा आनी तें कारण म्हणल्यार आयज आमी सर्गीचे आवयचो सायबीण मांयचो जल्माचो दीस। थोड्या जाग्यांनी वायलंकांनी सायबिणीची परब जावं मुंज सायबिणीची परब हे भाशेन आमी आयज मनयता। पूण मेन कारण जावन आसा आमचे सर्गीचे आवयचो जल्माचो दीस। हांव येयल्लें तेन्ना इल्लेंच कॉपेल आसलेलें आनी सगळें उदकें आसलेलें। आतां हांव हिंगा इतले वर्सां हिंगा येता पूण हें वाडलां, खूब वाडलां आनी हिंगा मिलाग्री खूब घडटा आनी लोक आमकां आमच्या मागण्यांनी जाला आनी तुमच्या सायबीणच्या मागण्यांनी जाता म्हण हिंगा भावार्थान येताय। आतां आमची 25 वर्सां आयज आमी समोर उरता पूण सगळे येवन आमची खुशालकाय वाडोवची आनी तुमी खुशाल जावची म्हूण हांव मागता सगळ्यांक। हांव सगळ्यांक पयलो उनुनीत परबी दिता आमचे फेस्ताची। आनी वर्सा वळून हिंगा भरपूर बरें डेकोरेशन करता आमचे गांवचे लोक। सगळ्यांक पयले सद्याक हॅपी फिस्ट म्हणटा हे आमचे सायबीण मांयच्या जल्माच्या दिसा सगळ्यांक हिंगा येवन सगळे आमकां आदार दितल्यांक सगळ्यांक पयले सद्याक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा। पयलें तुका विलियम तूं सदांच वर्साच्या वर्सा येवन हो आमचे प्रोग्राम सोंपयताय। तो ते आमचे पावर डेकोरेटर आहा वर्साच्या वर्सा हें डेकोरेशन करता। हे पाट पळय तेणी रस्तो बंद करून पासून डेकोरेशन केलेलें आहा। ही सायबीण हिंगा घातलेल्या 25 वर्सां जाली। हिंगा जायत्यो मिलाग्री जाल्यो, जायते लोक हिंगा येवन आपणाच्यो टेस्टिमोनीज दिताय आनी सोणवारच्या सोणवाराय लोक हिंगा येता। एक कपेल जाल्ल्याक हिंसर आमी येता पांय पडपाक सायबिणीक भावार्थान येता। आनी कितें वालंकनी वयता तुमी? वालंकनी वचून येयलो हांव सद्या। थिंगसर वचून सगळे सायबिणी कडेन केन्ना पावनासलो अचानक पावलो थिंगसर हांव। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली।